राज्यातल्या कोम्युनिदाद संस्थांनी आणि देवस्थानांनी तांचो जागो सोलर वीज निर्मिती खातीर सरकाराक दिवचो अशें आवाहन मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान केलें। गोंयच्या कोम्युनिदाद तशेंच देवस्थानांतले जे जागे आसा ते सोलर वीज निर्मिती खातीर दिवचे अशें आवाहन मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान केलें। कारापूर सरवण पंचायत वाठारांत लायटीच्या अंडरग्रावंड केबलिंगाचे कामाचे उक्तावण जालें तेन्ना मुखेलमंत्र्यान अशें विधान केलें की जे कोम्युनिदाद तशेंच देवस्थानाचे जागे आसा ते सोलर वीज निर्मिती खातीर दिवचे जेणे करून प्रदूषण मुक्त असो देश जावपाक मजत जातली। शेळपें धुळेर हांगाचो एक 15 वर्साचो विद्यार्थी फाटल्या सोमारच्यान बेपत्ता आसा। सोमारा शाळेन वयता अशें सांगून हो गेल्लो हो विद्यार्थी दनपारां घरा आयलोच ना। तशेंच त्या दिसा तो शाळेंत लेगीत वचूंक ना खंय अशें ताच्या आवय बापायन सांगलें। ह्या विशींची कागाळ म्हापशा पुलिसांन केलेली आसा। हो भुरगो शाळेन वयता म्हणून घरा कडच्यान गेल्लो तो दनपार मेरेन शाळा सुट्टकीर लेगीत घराच पावूंक ना। फाटल्या सोमारच्यान तो बेपत्ता आसा। सोमारा शाळेन वयता अशें सांगून तो भायर सरिल्लो दनपार जाली तरी हो भुरगो काय घरा परतना जालो। ह्या भुरग्याची पिराय 15 वर्सां आसा। सोमारच्यान हो विद्यार्थी बेपत्ता आसा। त्याच बरोबर ही कागाळ म्हापशा पुलिशेन नोंदयल्ली आसा। तो शाळेन वयता म्हणून भायर सरिल्लो पूण घरा पावूंक ना अशें ताच्या आवय बापायन सांगलां। रायबंदरा स्मार्ट सिटीचे काम चालू असताना रस्त्याच्या फटीत चिड्डून एका कामगाराचो दुर्दैवी मृत्यू जालो। दुसऱ्या जखमी कामगाराचेरूय जीएमसीत उपचार चालू आसा। पणजे स्मार्ट सिटीच्या कामाच्या नांवान सगळेच बोवाळ मारतात। फक्त रस्ते खणून घालप हेच स्मार्ट सिटी वाल्यांचे काम म्हणून लोक तिडकल्यात। एके वटेन ही अशी परिस्थिती असताना आयतारा स्मार्ट सिटीच्या कामा वेळार एक अशी दुर्दैवी घडणूक घडली। रायबंदरा मातीच्या ढिगाऱ्या पोंदा 2 कामगार अडकल्ले, तातूंतले एकल्याक मरण आयल्या। दुसऱ्याक उपचारा खातीर बांबोळे जीएमसीत एडमीट केलेलो आसा। पारयेमळ खोला प्रस्तावित फिश मिल प्रकल्पाक थळाव्यांचो सामको विरोध आसा। फिश मिल प्रकल्प येत जाल्यार ह्या वाठारांतली न्हंय सामकी दूषित जातली तशेंच सैम इबाडटलो म्हणून गांवकारांचें म्हणणें आसा। सोमारा थळाव्यांनी एकठांय येत प्रकल्पाक विरोध केलो। थळावो आमदार एल्टन डिकोस्टाचो लोकांक तेंको आसा। बार्शे पंचायत वाठारांत येवपी फिश मिल प्रकल्पाक हो थळाव्यांचो सामको खर विरोध आसा। ह्यान पयलीं लोकांनी विरोध केल्लो, मात तरी लेगीत सोमारा प्रकल्पाचें काम सुरू केल्ल्यान थळावे तिडकले। ह्या विशीं थळावो आमदार एल्टन डिकोस्टाकूय लोकांनी निवेदन दिलां। तशेंच ह्या प्रकल्पाक थळाव्यांनी खर विरोध दर्शायला। गोंयांत जावपी 37व्या राष्ट्रीय खेळां सर्तीची तयारी निमणे कडेन पाविल्ली आसा। सरकाराचे खेळां साधन सुविधा तयार करपाचे निमणे पावणार सध्या हे काम चालू आसा। कांपालार खेळगांव तयार करतात। सध्या ही तयारी जी आसा ती पणजे कांपाल हांगासर 37व्या राष्ट्रीय खेळां खातीर नेटान तयारी चालू आसा। सध्या ही तयारी जी आसा ती निमणे पावण्यार पाविल्ली आसा। पावस लेगीत थैमान घालीत आसा, त्याक लागून पावसाचो सुद्धा बंदोबस्त हांगासर करतना तेंच्यांनी सांगिल्लें आसा। गोंयांत जावपी ह्या 37व्या राष्ट्रीय खेळां सर्तीची तयारी सामकी आतां निमणे कडेन पाविल्ली आसा।
परतीच्या पावसाचो गोंयभर आयतारा बरोच दणको. पेडणे, सत्तरी, दिवचल, सांखळे धरून राजधानी पणजे तशेंच दक्षिण गोंयांत पावसान वाऱ्या सयत हजेरी लायली. उटंगराच्या पावसाक लागून झाडांय पडली, लायटीचे खांबे आडवे जाले. गोंयभर सध्या पावसाचो म्हणजे परतीच्या पावसाचो हो धुमाकूळ आयतारा पळोवपाक मेळ्ळो. तालुको म्हणजे पेडणे, सत्तरी तालुका, दिवचल, सांखळे धरून राजधानी पणजेत सुद्धा ह्या पावसान बरोच धुमाकूळ घातलो. दक्षिण गोंयांत सुद्धा पावसान वाऱ्या सयत हाजेरी लायली आनी उटंगराच्या पावसाक लागून झाडां लेगीत जायते कडेन पडिल्ली दिश्टी पडली. फोमेंतो मायनिंग कंपनीच्या प्रस्तावित इंडस्ट्रियल सायट ऑफिस प्रकल्पाक थळावे आसोळडा पंचायतीचो खर विरोध. आयतारच्या ग्रामसभेत थळाव्यांनी आनी आदले पंच वांगड्यांनी ह्या प्रकल्पा आड ग्रामसभेत बरोच बोवाळ घातलो आनी विरोध केलो. TCPन ह्या प्रकल्पाक दिल्ली मान्यताय रद्द करची म्हणून ग्रामसभेत थाराव घेतलो. फोमेंतो प्रायव्हेट लिमिटेड कंपनीच्या प्रस्तावित इंडस्ट्रियल सायट ऑफिस प्रकल्पा वयल्यान आसोळडा ग्रामसभा बरीच तापली. हाच्या पयलीं थळाव्यांनी फोमेंतोच्या प्रकल्पाक विरोध करून निमणे NGTत वचून ताची मान्यताय रद्द केल्ली. आतां परतून फोमेंतोचो इंडस्ट्रियल सायट ऑफिसाच्या नांवान परतून प्रकल्प करपाक सोदता म्हणून थळाव्यांचो आरोप आसा. गोंय सरकाराक म्हादय वाग संरक्षीत वाठार घोशीत करपा शिवाय आतां पर्याय ना अशें ट्वीट काँग्रेसीचे फुडारी जयराम रमेश हाणें केलां. हो वाठार म्हादय वाग संरक्षीत वाठार करपाक राजकीय तशेंच थळाव्या लोकांचो विरोध आसा जाल्यार पर्यावरणीय तज्ञांच्या मतांतल्यान हो वाठार वाग संरक्षीत वाठार जावपाक जाय अशी तांची मागणी आसा. जुनस वाड्यार मांद्र्या लायटीच्या केंद्राचे उक्तावण जावपाचें आसा. हे उपवीज केंद्र मांद्रे मतदारसंघा खातीर खास अशें उक्तें केल्लें आसा. हांगासरलो वाठार लेगीत पर्यटन दृश्टिकोनांतल्यान एक म्हत्वाचो असो वाठार आसा. होच हेच मुखार दवरून सरकारान हांगासर व्हडल्यो इमारती उबारी नासतना फुलांची बाग करून हो वाठार सोबीत केल्लो आसा. अशा तरेन सैमान नटिल्ल्या जुनस वाडो मांद्रे किनारपट्टी वाठारांत उपवीज केंद्र जावपाचें आसा आनी 25 ऑक्टोबराक ताचें उक्तावण जातलें. मंगळारा सकाळी तालिगांव दुर्गावाडी हांगासर एक असो व्हडलो अजगर लोकांक दिश्टी पडलो. तालिगांव सध्या खूब कडेन कन्स्ट्रक्शन बिल्डिंग्यो जायत आशिल्ल्या कारणात शेतां कमी जायत चल्ल्या. तशेंच झाडां झुडपां कमी जायत गेल्ल्या कारणात लोकवस्तीत आतां हे अशे अजगर धुमाकूळ घालपाक लागल्या. फाटीं सुद्दां 2 फावटी असोच एक अजगर तालिगांव दुर्गावाडी एनिमल रेस्क्यू पंगडान धरिल्लो. आतां तिसरे खेपे हो अजगर तांकां परतून दिश्टी पडलो आनी ह्या फावटी ह्या अजगरान खंय एका बुकल्याक फस्त केल्लो आनी तो थंय आराम करतालो तेन्ना थळाव्यांक ताचेर नजर पडली आनी तांच्यांनी एनिमल रेस्क्यू पंगडाक कैद केले.
इको सेन्सिटीव झोन वा इको सेन्सिटीव एरिया आसल्यारूय व्हडलोसो फरक पडना तेन्ना गांवगिऱ्या वाठारांतल्या लोकांनी भिवपाची गरज ना. तज्ञ समितीच्या वांगड्यांनी असो दावो केला. इको सेन्सिटीव झोन आसल्यार सुद्दां सैम सांबाळून एखाद्या वाठाराची उदरगत करूं येता अशें तांचें म्हणणें आसा. इको सेन्सिटीव एरियांतलो कांय वाठार वगळचो म्हूण दक्षिण गोंयच्या कांय गांवांनी मागणी केल्या. पूण रान मंत्रालयाच्या परवानगे बगर आमी कांयच करपाक शकनात म्हणून तज्ञ समितीच्या वांगड्यांनी आपले हात वयर केले. उपरांत मंत्री सुभाष फळदेसायान फुडाकार घेवन तज्ञ समितीचे वांगडी आनी लोकां मदीं चर्चा घडोवन हाडली. दक्षिण गोंयांतल्यो कांय खणी आनी हेर बाकीचो वाठार इको सेन्सिटीव एरियांतल्यान वगळचो अशी सुचोवणी मंत्री सुभाष फळदेसायान तज्ञ समितीच्या वांगड्यांक केली. हातूंतल्यान खंयचो वाठार वगळचो ह्या विशींचो अहवाल राज्य सरकार केंद्रीय रान खात्याक दितले. म्हापशा एक हिट अँड रन केशींत म्हापशे पुलिसांनी एडवोकेट मिलिंद नायक हाका अटक केली. ह्या अपघातांत म्हापशेच्या साई संतोशी कोल्ड ड्रिंक्साचे जे पात्रांव आशिल्ले प्रदीप नार्वेकर हांकां मरण आयिल्लें. म्हापशा पेडे हांगासर हो दुर्दैवी अपघात घडलो. म्हापशा हांगासर ह्या हिट अँड रन केशींत एडवोकेट मिलिंद नायक हाका अटक केलेली आसा. ह्या अपघातांत म्हापशेच्या साई संतोशी कोल्ड ड्रिंक्साचो जो पात्रांव आशिल्लो प्रदीप नार्वेकर ताका ह्या हिट अँड रन केसींत मरण आयलें. पर्यटन हंगाम सुरू जालो तरी आजून शेक वांटप जाल्लें ना. शेकवाल्यांक घेवन मायकल लोबो सोमारा मुखेलमंत्र्याक मेळ्ळो. पर्यटन खात्याचेर शेकवाल्यांचे आनी मायकलाचे फार बरेच पेटले. मायकल म्हणटा मुखेलमंत्री खंय पर्यटन खात्याच्या कारभाराचेर बेजार आसा. पर्यटन हंगाम सध्या सुरू जाला तरी शेक वांटप न जाल्ल्या कारणात शेकवाल्यांक घेवन मायकल लोबो मुखेलमंत्र्याक वचून मेळ्ळो. पर्यटन खात्याचेर शेकवाल्यांचे आनी मायकलांचे सामके जे कितें प्रश्न आसात ते तांणी मुख्यमंत्र्याच्या मुखार मांडले. मायकल म्हणटा मुख्यमंत्री खंय पर्यटन खात्याच्या कारभाराचेर बेजार आसा. कारापूर साखळेच्या प्राथमीक शाळेत दितात ते मिड डे मील हातूंतल्या पुलावांत भाजी ना म्हणून आमदार प्रेमेंद्र शेटान कागाळ केली. आमदार प्रेमेंद्र शेटान सोमारा शाळेत अचकीत भेट दिवन पळोवणी केल्ली तेन्ना तांकां ही बाब जी आसा मिड डे मिलांत भाजी नाशिल्ली ती नजरेक आयली. मयेचो आमदार प्रेमेंद्र शेटान सोमारा कारापूर साखळेच्या प्राथमीक शाळेत ही अचकीत भेट दिली. ह्या वेळार शाळेत दिवपी मिड डे मिलांतल्या पुलावांत भाजीच नाशिल्ली. आप मजत गट शाळेक मिड डे मिलाची पुरवण करतात. तांकां तांच्या खाणाचो दर्जो वाडोवपा विशीं प्रेमेंद्र शेटान तशें तांकां आतां निर्देश दिलेले आसा. फोंडेचो आदलो भाजपा उमेदवार आनी फुडारी सुनील देसाय भोमाकारांच्या हायवे रुंदीकरणाच्या आडच्या आंदोलनात आतां तोय सहभागी जाला. सरकार जे कितें करता तातूंत लोकांक विश्वासांत घेवचें म्हणून सुनील देसायाचें आवाहन आसा. फोंडेचो आदलो भाजपा उमेदवार आनी फुडारी सुनील देसाय हाका आतां भोमकारांनी जें आंदोलन केल्लें ताका तेणी आपलो तेंको दर्शयला. सुनील देसायान बॉम्बकाराच्या फाटीं उबो रावन हायवे रुंदीकरणा आडच्या आंदोलनात तोय सहभागी जाला. सरकार जे कितें करता तातूंत लोकांक सरकारान विश्वासांत घेवचें म्हणून सुनील देसायाचें आवाहन आसा.
उसगांव पंचायत क्षेत्रांत राष्ट्रीय महामार्गाच्या कुशीक कोयराच्यो राशी सामक्यो ह्या दिसांनी वाडत आसा. थळाव्या पंचायतीन कोयराचो प्रश्न सुटावो करपाक तांकां अपयश आयिल्ल्याचें हे दिश्टी पडटा. कोयर उखलपाचें काम सुरू केलां तरी पूण लोक कोयर हाडून हांगासर उडयतात. देखून बेगोबेग सीसीटीव्ही कॅमेरा बसयतले अशें उसगांव पंचायतीचे सरपंच रामनाथ डांगी हाणें सांगलें. तशेंच कोयर उडोवप्यांचेर खर कारवाय लेगीत करतले आनी दंड लेगीत दितले अशेंय तांणी ह्या वेळार सांगलें. ड्रग्स विकपी दुबाविताचेर कालांगूट पुलिसांनी कारवाय केल्या. ह्या कारवायेंत 6,10,000 रुपया मोलाचे 6 किलो 100 ग्राम गांजा जप्त केल्या. गुप्त म्हायतीचेर आदारून पुलिसांनी ही कारवाय केली. ह्या कारवायेंत दुबाविताचेर केस नोंद करून ताका अटक केल्या. पुलिसांनी दिल्ले म्हायती प्रमाण डॉल्फिन सर्कल लागसरच्या नायकवाडो हांगासर एक मनीस आपल्या गिरायकाक ड्रग्स सप्लाय करपाक येता अशी सुचोवणी कालांगूट पुलिसांक मेळ्ळी. ह्या म्हायतीचेर आदारून PSI विराज नायक हांच्या फुडारपणा खाला एक पंगड तयार केलो. पंगडाच्या आदारान सापळो रचून ह्या जाग्याचेर धाड घेतली आनी त्या आरोप्याक अटक केली. ह्या धाडीत दुबावीत NV कृष्णा रेड्डी रावपी आंध्र प्रदेशांतलो 6,10,000 गांजा सयत अटक केली. सरकारान जाहीर केल्ल्या आंकडेवारीनुसार सप्टेंबरान होलसेल म्हारगायेचो दर -0.26% आशिल्लो. ऑगस्टांत तो -0.52% आशिल्लो. सप्टेंबरांत होलसेल म्हारगायेचो दर निचांकी पातळेचेर पावपाचें कारण म्हटल्यार रासायनीक उत्पादन, खनिज, तेल, कपडे, धातू आनी खाद्यपदार्थांच्या किमतीन घसर आशिल्ल्या कारणांत. इंधन आनी विजेच्या बाबतींत होलसेल म्हारगाय दर जो आशिल्लो तो 3.35%चेर आसा, जो पयलीं जुलय आनी ऑगस्टांत अनुक्रमान 12.73% आनी 6.3%चेर आशिल्लो. अहमदनगर अष्टी रेल्वेक व्हड उजो लागिल्लो आनी ह्या उज्यांत 2 ते 3 डब्यांक लुकसाण जालें. उज्याचें नेमकें कारण कितें तें कळपाक शकलें ना. हातूंत कोणाक कितलें लुकसाण जालां त्याचोय कांय अंदाज लागोंक ना. ही ताजी घडणूक मंगळारा घडली. उजो लागलो तेन्ना गाडयेंत कितले प्रवाशी आशिल्ले हाची म्हायती सद्या पुलीस तपास करतात. अहमदनगर अष्टी हांगासल्या ह्या रेल्वेक अचकीत उजो लागलो. 2 ते 3 डबे ह्या उज्यांत लासून गेला. उज्याचें नेमकें कारण कितें तें कळपाक शकलें ना. तशेंच कितल्या जाणांक दुखापत जाला, उजो लागला तेंय कळोंक ना. मिझोरामांत मिझो नॅशनल फ्रंट परतून सत्तेर येतलो असो विश्वास मिझोरामाच्या मुखेलमंत्र्यान दिलेलो आसा. तशेंच ह्या वेंचणुकेंत MNFाक 25 ते 35 सुवाती मेळटल्यो अशें ताणें सांगलां. आदल्या वेंचणुकेंत MNFान हांगाच्या काँग्रेसीक सत्ते वयल्यान काडून उडयल्ले. ह्या खेपे वेंचणुकेंत काँग्रेसीक उर्बा मेळटली अशेंय ताणें सांगलां. तेन्ना ह्या फावटी परतून एक फावट मिझोरामांत मिझो नॅशनल फ्रंट परतून एकदा सत्तेर येतली असो विश्वास थंयच्या मुख्यमंत्र्यान उक्तायल्लो आसा.
इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गनायझेशन म्हटल्यार इस्रो फाटल्या कितलींशींच वर्सां एक बरी कामगिरी अशी करीत आसा. दिसान दीस भारताचें अंतराळ संशोधन दिसान दीस प्रगतशील जायत चल्लां. माजी राष्ट्रपती डॉक्टर APJ अब्दुल कलाम हांच्या 92व्या जयंती निमतान अब्दुल कलाम फाउंडेशनाच्या कार्यक्रमात इस्रोचे चीफ सोमनाथ हांच्यांनी अशें सांगलें की चंद्रयान-3 मिशन खातीर अंतरिक्षयान तयार करतना अमेरिकन तज्ञांनी भारतांत ही तंत्रगिन्यानाची म्हायती अमेरिकेक वांटून घेवची अशें सुचयल्लें. चंद्रयान-3 मिशन खातीर आमी अंतरिक्षाची रचना आनी विकास करतना नासा JPLचे जेट ऑपरेशन्स लॅबोरेटरीचे तज्ञ जे आसा ते गोंयांत आयिल्ले तेन्ना तेंच्यांनी अशी म्हायती दिली की चंद्रयान-3ची म्हायती आमकां दिवची. नासा JPLन अमेरिकेची कांय कठीण मिशनां पुराय करून जायत्या व्हडल्या रॉकेटांची रचनाय केल्या. फाटल्या कांय दिसां सावन देशांतल्या जायत्या राज्यांतल्यान सध्या दिल्ली हांगासर एक्सायज पॉलिसी स्कॅमा वयल्यान आतां आपाचेर ईडीची चवकशी जावपाची संभावना आसा अशी बातमी मुखार आयला. फाटीं जे दिल्ली एक्सायज पॉलिसी स्कॅम जाल्ले लिक्विराचे तेजे वयल्यान आतां आपाचेर ईडीची चवकशी लागपाची ही घटना मुखार आयला. ताका लागून आपाचेर ईडी लागपाची आतां तांकां भंय पडिल्लो आसा. देशांतली सगळ्यांत व्हडली IT कंपनी TCS कंपनीन आतां भरती घोटाळ्याचेर एक व्हडली कारवाय केल्या. हालींच उक्ताडार आयिल्ल्या ह्या घोटाळ्याक लागून कंपनीन आपल्या 16 कर्मचाऱ्यांक भायर सरपाची वाट दाखयल्ली जाल्यार 6 संघटनांचेर बंदी घातल्या. कंपनीन 15 ऑक्टोबराक एक्सचेंज फायलीन ही म्हायती दिली. देशांतली सगळ्यांत व्हडली IT कंपनी TCS कंपनीन आतां भरती घोटाळ्याचेर एक व्हडली कारवाय केल्या. फाटल्या कांय दिसां सावन देशांतल्या जायत्या राज्यांतल्यान पावस आपल्या परतीच्या वाटेर वचपाक लागला. फाटल्या 24 वरांत कांय राज्यांनी व्हडा प्रमाणांत पावस पडलो. फुडल्या 24 वरांत देशा सयत राज्यांतल्या वेगवेगळ्या सुवातींनी व्हडा प्रमाणांत पावस पडपाचो अदमास आसा. कांय वाठारांनी ढगाळ हवामान उरतलें जाल्यार कांय सुवातींनी हळुवार ते मध्यम पावस पडपाची शक्यताय आसा. फाटल्या कांय दिसां सावन देशांतल्या जायत्या राज्यांतल्यान पावस परतीच्या वाटेर वचपाक लागला. आयतारा सुद्दां गोंयांत पावसान थैमान घातलो. पेडणे, बार्देस, राजधानी पणजे सयत दक्षिण गोंयांत सुद्दां पावसान मोठ्या प्रमाणांत हाजेरी लायली. परतीच्या पावसान खूब कडेन झाडां तशेंच विजेचे खांब लेगीत हुमकळून पडले. एअर इंडिया एक्सप्रेस विमान दुबय सावन अमृतसराक वचपी एअर इंडिया एक्सप्रेस विमानाक शेनवारा कराची हांगासर आपतकालीन उतार घेवचो पडलो. एका प्रवाशाक वैजकी उपचाराची गरज आशिल्ली. ताका बेगोबेग मजत जाय आशिल्ली. आपतकालीन परिस्थितीक लागून विमान कराचीत आपतकालीन उड्डाण केलें. एअर इंडिया एक्सप्रेसच्या प्रवक्त्यान ही म्हायती दिल्या.